ये पवित्र भोरखळसा तुझा पावार्थ्यांची। परत हांव आसा तुमचे मुखार बाबा आनी भयणीनो। पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा पेंतेकोस्त म्हळ्यार कितें थोडो संदेश आनी आमी ह्या दिसा कितें करूंक जाय म्हणलो संदेश घेवन। तर बाळूक जेजूच्या पुन शेतातावन प्रसार जावच्या कार्मेल किरण युट्यूब चॅनलाक तुमकां सुमेस्त मोगाच्या वीक्षकांक म्हजो प्रणाम। तर बाबा आनी भयणीनो, बाळूक जेजूच्या पुन शेतांत तशेंच सांजूच्या कोवेतांत वावर करचे आमी कार्मेलीत यासक थोडे व्हिडियो करून आत्मीक रितीन तुमकां बरेपण हाडचे खातीर आमकां आनी तुमकां आदार जावचे खातीर थोडे व्हिडियो आमी फायस करून ससांव आमच्या युट्यूब चॅनलाचेर। केवल पळयल्यार पावा ना, थंयसर तुमकां एक काम आसा, सबस्क्रायब म्हणलो एक बटन आसा थंयसर, तो दामोंक आसा। आनी जर आमी धाडच्यो व्हिडियो घडयेन तुमकां पाव जाय जाल्यार थंयसर बेल बटन आसा, तो तुमी एक घडी दांबा। तितलेंच न्ही, तुमी पळयल्यार पावा ना, आमी केल्ले हे प्रयत्न तुमकां मात न्ही हेरांकी सगळ्यांकी संवसार भर पावोंक जाय। त्या देखून शेअर म्हणलो बटन आसा, तो बटन दांबा। वॉट्सॲपार जावं पुरो, इंस्टाग्रामार जावं पुरो, फेसबुकार जावं पुरो, शेअर करा, एकामेकांक सांगा। खंडीत जावन आमी केल्ल्या प्रयत्नाक आमकांच आनी तुमकांय बरेपण जातलें। तर आतां पेंतेकोस्तच्या दिसा पेंतेकोस्तच्या परबेक तयाराय करून जैती नोवेना ह्या जैते दीस नियाळ आमी केले। आज पेंतेकोस्ता विशांत ताचो अर्थ कितें ताचे विशांत जाणवाय जोडूंक थोडो प्रयत्न आमी करया। पवित्र पुस्तकांत धर्मदूतांच्या कृत्यांच्या बुकांत पेंतेकोस्ताच्या गडिता विशीं आमकां वाचूंक मेळटा। जेजूच्या स्वर्गरोहणा उपरांत पवित्र सभेच्या पैनात तशें जिविता विशीं समजणी दिवच्या भगिवंत लोकान हें बरयल्लें। पेंतेकोस्त म्हळ्यार ग्रीक भाशेंत पेंतेकोस्ते म्हणजे पन्नासावो या 50th म्हूण अर्थ। कित्याक जुदेवांच्या रिवाजी प्रमाणे जेजू एक जुदेव उगडास दवरया उतरवणेच्या 50 दिसा उपरांत पेंतेकोस्ते संभ्रमतले। उगडास आसा जेजू आनी ताचे शिस सांगाता निमाने जेवण जेवतात। आनी आतां पवित्र सभेन पेंतेकोस्त दीस म्हळ्यार पास्काचो निमानो दीस। हो दीस पवित्र सभेचो जल्माचो दिसय वय, बर्थडे ऑफ चर्च। कित्याक त्या दिसत ताचो उगम म्हण सांगीत। त्या दीस मोरी आनी तिचे सांगात आपोस्तल पवित्रत्मच्या सत्तेन भरले। खरेंच पेंतेकोस्ता दिसा कितें घडलें? वय सक्कड शिस्त जेरुजलेमाच्या एका घरांत वस्ती करनासले, भियान थंयसर ते बसून आसले चार उणंदी मोदें। एका सने कठीण आवाज आनी वारें सगळ्या जाग्यार, उपरांत उजाचे दिवे हरियेकल्यांच्या तकलेर येवन बसले। ये पवित्र भोरखळसा तुझ्या पावार्थ्यांची। त्या वेळा ते पवित्र सत्तेन भरले, परिणाम कितें? तांचे बेस उठले। आनी विशेष कितें गी म्हळ्यार ते सगळे विविध भासांनी उलोवंक लागले। पार्थियांतले, मेदियांतले, एलामांतले, मेसोपोटेमियांतले, जुदेयांतले आनी कपादोसियांतले, पोंतुसांतले आनी आसियांतले, फ्रिजियांतले आनी फंफिलियांतले, इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतीच्या लिपियांतले आनी थोडे रोमातावन सयत। पूण विशेष कितें गी म्हळ्यार सगळ्यांक तांच्या तांच्या भासांनी आयकताले, अजाप न्हयगी। पेदूर कितें म्हणटा? पातक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांचे बॉक्सांनी जोडच्या जेजू ख्रिस्ताचे नावी पवित्र स्नान घेवन तवळ तुमकां पवित्रत्म्याची देणी मेळटली। अशें तांचे उतर मानून घेतल्ल्यांक पवित्र स्नान दिलें। कितल्या लोकांक? 3000 लोकांक त्याच दिसा। हे उपरांतल्या दिसांनी अशेंच गांवां गांवांनी मंदरून गेले। आनी आतां प्रस्तुत 2000 वर्सां उपरांत
2.5 बिलियन क्रिस्ती लोक बावडतान जेजूसो पाटलाव करनासा हे सत बाबा आणि बहिणी तर आमकां कितें उगडास आसा स्वर्गरोहण जावच्या पयलें जेजून सांगलें आय वील बी विथ यू ऑलवेज हांव तुमचे संगता सदांच आसतलो हेंस तें ताणें ताच्या पवित्रत्म्याक धाडचें आमा हरी एकल्यांक तुमकां एकामेकाच्या तकलेर उज्याच्यो जिबो आज थंय हांगा दिसच्यो नात वा लोकांनी विविध भासांनी उलोवचें आयकोवचें ना पूण ताच्या किवर्त्यान तुमकां पळोवंक मेळटलें आमची क्रिस्ती परजा ह्या पवित्रत्म्याच्या फळांनी भरलेली ती जावन आसात मोग संतोष समाधान सोसनिकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वादमान हॅपी बर्थडे चर्च